नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सादर केल्ल्या गोंयच्या 2026-27 वर्साच्या अर्थसंकल्पात वट्ट 30,195 कोटी रुपया खर्च करपाचो प्रस्ताव आसा, जो 7.21% वाड दाखयता. वट्ट उत्पन्नाचो अदमास 29,181 कोटी रुपया आसा. अर्थसंकल्पात 1,666 कोटी रुपयांची येणावळ उरिल्ली अपेक्षा आसा. गोंयच्या दर मनशाक जीएसडीपी 8.18 लाख रुपयांचो अदमास आसा, जाल्यार 2026-27 वर्सा वट्ट जीएसडीपी 1.31 लाख कोटी रुपया मेरेन पावपाचो अदमास आसा, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. तशेंच राज्याक केंद्र सरकारा कडल्यान महत्वाचो आर्थीक आदार मेळटा, अशें तांणी सांगलें. The gross state domestic product advance of the state of the Goa for the year 26-27 at the current price is estimated rupees 1.31 lakh crore. The GSDP per capita is expected to remain one of the highest in the country, which is 8.18 lakhs. The total expenditure estimated for the financial year 26-27 is 30,195 crores, which indicates the growth of 7.21% over the estimated financial year 25-26. The total receipt projected for the financial year 26-27 stands rupees 29,181 crores, with the project revenue surplus of the budget 1,666 crores. काल सावन संसदेचें अधिवेशन सुरू जालां. कालच्या दिसा मांडिल्ले कांय ठळक मुद्दे म्हळ्यार 10 वर्सां कंत्राटी पद्दतीचेर आशिल्ल्या कामगारांक कायम करतले, सरकारी नोकरी आनी शिक्षणांत अनाथ भुरग्यां खातीर आरक्षण, तिसऱ्या जिल्ल्या खातीर व्हिजन कुशावती दस्तावेज तयार करपाचे आसात, शिक्षणा खातीर निधी वांटप 3,400 कोटी दितले, शिक्षणीक उत्कृश्टताय येवजण आनी पायलट इत्सुकांक खातीर मुखेलमंत्री उडान भरारी योजना सुरू करतले, धारबांदोडा आनी सांगे हांगा नवीन ITI येतले, अयोध्येत रामनिवास बांदपा खातीर गोंय सरकारान 25 कोटी रुपयांनी जमनीचो प्लॉट घेतला आनी अंदू बांदकाम सुरू जातले, अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तांणी फुडें सांगलें की पंढरपूर आनी वालंकिणींतल्या विठ्ठल रखुमाई यात्री निवासा खातीर जमनीचें संपादन सुरू आसा. सभापती महोदय, म्हजे सरकार अयोध्येत गोवा श्रीराम निवास बांदतले, ताच्या खातीर 25 कोटी रुपया भरून प्लॉट ताब्यात घेतला. ह्या प्रकल्पाचे काम ह्या आर्थीक वर्सात सुरू जातले. वाशी नवी मुंबई हांगासर गोवा यात्री भवन बांदपाचे काम ह्या वर्सात सुरू जातले. तशेंच पंढरपूर हांगासर श्री विठ्ठल रखुमाई गोवा यात्री निवास बांदपा खातीर जमीन वांटप जाला, अशें सांगपाक म्हाका खोस जाता. त्याच बरोबर वालंकणी हांगासरूय बी आमी जमीन हातात घेवपाची आसा. ह्या 2 ब्लॉकाच्या बांदकामाचे काम अंदू वर्सात सुरू जातले. गोवा निवासाचे नवनिर्माणाचे काम अंदू पुराय जातले आनी गोंय सदनाचे नवनिर्माणाचे काम ह्या वर्सा आमी हातात घेतले. शैक्षणीक वर्स एप्रिलांत सुरू करप समान शैक्षणीक वर्स पयली भशेन जून म्हयन्या सावन सुरू करचे, अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरिया मालेमांव हांणी केल्ली. मात एप्रील म्हयन्यांतले फकत 20 दीस पयलीं शैक्षणीक वर्स सुरू जाता, ताका आक्षेप आसपाक जायना, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. हे करतना शैक्षणीक मळावेले जाळवणदारांचो सल्लो घेतला, अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी ऑल द स्टेक होल्डर्स जे प्रायमरी सेकंडरी हाजे सगळ्या जाणांक विश्वासान घेतल्या. स्पीकर सर, आमी PTA मिटींग घेतात तालुका लेवलाचेर वचून आमी PTA स्कूल मॅनेजमेंट ह्या सगळ्या जाणांक कॉन्फिडन्सान घेवन एप्रिलांतल्यान सुरू करपाचो आमी हे सुरवात केला. गोंयच्या भाजी पिकावळ घेवपी शेतकारांक राज्य सरकारा कडल्यान दितात त्या हमी भावात वाड करपाची गरज आसा, ती केन्ना मेरेन करतले, असो प्रश्न पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी केल्लो. इब्रामपुराच्या शेतकारांक भाजी घालपा खातीर पेडण्यां येवप पयस जाता, ताका लागून इब्रामपूर वाठारांत आनीक प्रोक्युरमेंट सेंटर सरकारान सुरू करचे, तशेंच कोल्ड स्टोरेज सुविधा दिवची, कुंपणा खातीर सवलतीचो लाव दिवचो, तेच बरोबर ल्हान आकाराच्या जमनीत जे भाजी रोयतात तांकांय भाजये विशीं चालीक लायिल्ल्या सरकारी येवजणेचो लाव मेळोवन दिवचो, अशी मागणी आमदार आर्लेकार हांणी केल्ली. ह्या वेळार शेतकी मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी भाजयेच्या पिकावळींचेर दितात तो हमी भाव 5 वर्सां आदीं रिवायज केल्लो, तो उपरांत करूंक ना, ताका लागून हमी भाव वाडोवपा विशीं विचार करता, अशें सांगलां.
कुशावती जिल्हो खनिज फाउंडेशन समितीची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांच्या अध्यक्षतेखाला काल बसका जाली. ही बसका मडगावच्या माथानी साल्ढाणा प्रशासकीय इमारतीच्या सभाघरात जाली. बसकेत जिल्हो खनिज फाउंडेशन निधीचो जिल्हो संदर्भात प्रभावी वापर करपाविशीं चर्चा जाली. तशेंच ह्या निधी खाला जिल्ह्यात चालू आशिल्ल्या उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. ह्या निधीचो वापर करून भलायकी, शिक्षण, पिवपाचें उदक आनी हेर सुविधांची सुदारणा करपा संबंधी चर्चा जाली अशी माहिती सुत्रांनी दिल्या. सावर्डे मिराबाग हांगा येवपी धरणाक विरोध करपी 4 आंदोलक काल थेट विधानसभेच्या अतिथी कक्षात पावले. सुरवेक विधानसभा सुरू जाल्या उपरांत तांणी ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी कागदी तक्ते उबारून घोषणा दिली. शिस्तभंग जाल्ल्यान ह्या प्रकरणाचेर खर आक्षेप घेत मुखेलमंत्र्यांनी ह्या आंदोलकांक अटक करची अशी मागणी सभापती गणेश गांवकार हांचे कडेन केल्ली. उपरांत हे आंदोलन करपी 4 जाणांक पुलीस सुरक्षा रक्षकांनी अतिथी कक्षांतल्यान भायर काडले. आयसीसी दादल्यांचे T20 विश्वचषकात फाल्यां अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर जावपी मॅचीत भारत न्यूझीलंडा आड खेळटलो. ही मॅच सांजेच्या 7 वरांचेर सुरू जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण चडांत चड तापमान 32.8 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7 जावन 20 मिनटांचेर. नमस्कार.